दोळेपण एक प्रार्थना म्हणूया. ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. हरि ओम. दोळे उगडा. एक्सक्यूज मी. सगळ्यांक कोंकणी कळटा? सगळ्यांक मराठी कळटा? मराठी कितले जाणांक कळटा? सगळ्यांक कळटा मरे? तुमचे हात वयर येता काय पळयता हांव. कितले जाण सामके आजुनी भूक लागल्या हात वयर काडपाक. तूं कळना का मराठी बाय? हात वयर काड म्हणून. तुमचे हात वयर काडपाक पळोवपाक सोदता आनी काय न्ही. सो दॅट यू बी एक्टीव. आतां सांगा कितले जाणांक कोंकणी कळटा? कोंकणी चड जाणांक मोठे वयल्यान जोरान आयले हात वयर. ओके गूड. हांव कोंकणीनूच उलयता तर. हां, म्हजें नांव स्वामी सुघोशानंद. कितें सांगा? मातशें कठीण आसा म्हजें नांव याद उरपाक. सुघोशानंद हेजो अर्थ कितें? सु म्हणजे सुश्टू, संस्कृतान सुश्टू म्हणजे गूड, घोश म्हणजे आवाज, आनंद म्हणजे आनंद. म्हणजे जो गोड आवाजान दुसऱ्याक आनंद दिता तो कोण? स्वामी सुघोशानंद. कळ्ळें आतां नांवाचो अर्थ? ते याद उरतलें मरे. हांव आयला चिन्मय मिशन फोंडा केंद्रांतल्यान. फोंड्या पावल्या न्ही सगळे जाण? ऑफकोर्स. खडपाबांदार कितले जाण पावल्या फोंड्या? बस स्टँडा पासून फक्त 400 मिटर्स ऑर 200-300 मिटर्स. थंय आमचो आश्रम आसा, चिन्मया आराधना आश्रम. आनी थंय जगांतली सगळ्यांत सुंदर कृष्णाची मुर्ती आसा. जर तुमकां पळोवपाक जाय जाल्यार मुद्दम येयात आमच्या आश्रमांत. यू आर मोस्ट वेलकम. हांव आयला कित्याक हांगा सांगा? तुमकां एक स्पर्धेची म्हायती. एक न्ही, 2 स्पर्धा. 2 सुद्दां न्ही, 10 स्पर्धा. एकाची 10 जाली. 10 स्पर्धांची म्हायती दिवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा हांगा. पूण मेन आसा ती आसा ती चिन्मया गीता चॅन्टिंग कॉम्पिटिशन. हें तुमच्या नोटीस बोर्डार लागलें आसपा जाय. लागला तुमी पळयला? कोणें हो पोस्टर पळयला रे? आमी धाडून दिल्लो. लावना जाल्यार लावपाक सांगात. प्रयत्नाचे चॅक. हां, खुबश्या स्कुलांनी आमी पोस्टर दितात पण लायत नात तुमी. ओके. सो तुमचे एक GK टेस्ट घेता हांव. हां, आनी जांकां कळटा पळय न्ही तेणी कितें करपाचें? हात वयर काडून उत्तर दिवपाचें. करेक्ट? वॉट आर द रुल्स? इफ यू नो द आन्सर यू हॅव टू रेज युअर हँड्स देन रिप्लाय. तुमचे वगैरे कितले जाण म्हाका वळखता पयलींच्यान? एनीबडी हू नोज मी अर्लियर? अरे हांव. तूं कशें वळखता म्हाका? कशें वळख? श्लोक म्हणपाक आयिल्ले तूं? सो गूड. गीता पठण स्पर्धेन काय मनाचे श्लोक? मनाचे श्लोकाक आयिल्ले. ओके गूड. एकटेच तरी वळखता म्हाका. ओके, कोण वळखना? बरें जालें. सो हांव फोंड्या आसता चिन्मय आराधना आश्रमांत. थंय रावता आनी थंय रावन आमचे सगळे सनातन धर्माचें हांव काम करता, आमचे संस्कृतीचें काम करता. तातूंत एक काम आसा गीता शिकोवप, गिताचो प्रचार करप, ताचे पाठ करपाक शिकोवप भुरग्यांक. इट इज वन ऑफ माय वर्क. अच्छा. तर तुमकां आतां हांवें म्हणलें GK घेता हांव टेस्ट. ओके, हात वयर काडून उत्तर दिवपाचें. म्हाका सांगात भारत देशाची 2 महाकाव्यां खंयची? कोण सांगतलो? हात वयर काडून. 2 एपिक्स ऑफ इंडिया. प्रायमरीच्या भुरग्यांनी उत्तर दिलें. हें सांगता हांव तुमकां. आतां तुमकां लज जातली. सामके सादे प्रश्न आसा ते. भारत देशाची 2 महाकाव्यां खंयची सांगा? व्हेरी गुड. रामायण आनी महाभारत. आनी लजप ना. चूक जाल्यार चूक. चड कोणाक मार्क्स मेळपा ना किंवा हांगा प्रायज मेळपाचें ना. जस्ट हॅव टू शूट. ओके. करेक्ट आन्सराक एक ताळी मारप. रामायण कोणें बरयलें? हात वयर. हात वयर काडून मागीर उत्तर देव. सांग.
वाल्मिकी ऋषीन बरयलें. करेक्ट आन्सर. सांगा महाभारत कोणें बरयलें? महर्षी वेदव्यास. करेक्ट आन्सर. आतां सांगा रामायणान एकूण श्लोक कितले आसत? रामायणान लिटल डिफिकल्ट. 24,000 श्लोक आसा. कितले? आनी महाभारतान कितले श्लोक आसात? आनी गॅस? फातर मारले आतां. प्रायमरीचे भुरगे खूब फातर मारतले. सांगा कितले? 1,00,000 श्लोक आसा. कितले? 1,00,000. म्हणून ताका शतसाहस्री अशें म्हणटात ताका. 100,000 श्लोक आसा देर मिन्स 1,00,000. ओके. आतां सांगात महाभारतान कितले पर्व आसा? पर्व म्हणजे वेगळे वेगळे खंड, विभाग. 18 पर्व आसा. कितले? 18 पर्व आसा. जशें शांती पर्व आसा न्ही. सो मागीर सांगा की महाभारतान आमी कितले अध्याय कितले अध्याय आसात संपूर्ण महाभारतान? अध्याय इज नॉट करेक्ट. आतां ताचे पयलीं आनी एक प्रश्न आसा. अच्छा, खंयचो भगवद्गीता खंयच्या महाकाव्यान येता हें सांगा. रामायणान की महाभारतान? सोपो प्रश्न. सांग. महाभारतान येता. व्हेरी गुड. करेक्ट आन्सर. अच्छा, आतां सांगा भगवद्गीतेन कितले अध्याय आसात? दॅट इज अ क्वेश्चन. 18 अध्याय आसा. बघ आतां हे सगळे प्रश्न विचारता पयलीं हे तुमी लक्षांत दवरपाचे. आनी हेच प्रश्न तुमी तुमच्या घरा कडेन मम्माक विचारपाचे, पप्पाक विचारचे, ल्हान भावाक विचारपाचे, व्हडले भयणीक विचारपाचे. तांकां खरें सांगपाचें तुमच्या आज जीके टेस्ट घेता हांव अशें सांगपाचें. हे सगळें थंय मारपाचें. अच्छा, फॉर दॅट तुमी हांगा लक्षान आयकचें पडलें, लक्ष दिवन, आनी आयकता पळय उत्तरां ती याद दवरची पडली. हां, 2 थिंग्स यू हॅव टू डू. ओके. 18 अध्याय आसा. भगवद्गीतेन एकूण श्लोक कितले आसा सांगा? एनी आन्सर? टोटल नंबर ऑफ श्लोकास 700. कितले? 700 किंवा 701. बोथ आर करेक्ट. अच्छा, ह्या वर्साक बरें आतां सांगा भगवद्गीता कोणें कोणाक सांगली? सामको सोंपो प्रश्न. हांगा भुरग्यांनी चल्या भुरग्यांनी सांगा. चल्यांनी उत्तर दिया. चले उत्तरूच दिना काय? सगळे प्रायजां चलये व्हरतले मरे. सांग. कृष्णान अर्जुनाक सांगलें. करेक्ट आन्सर. खंय सांगलें? हातर काडप. कुरुक्षेत्रान सांगलें. अच्छा, पावस लागला. कुरुक्षेत्रान सांगलें. अच्छा, कुरुक्षेत्र खंय आसा सांगा? हरियाणाक आसा, नियर दिल्ली. अच्छा, आनी कित्याक सांगली भगवद्गीता? कोणाक खबर आसा? कितें गरज पडली ताका उपदेश दिवपाची? हां, लागलें. कितें उपदेश? कित्याक सांगलें? कारण अर्जुनाक मोह जालो न्ही. युद्ध चालू जावचे पयलीं तो कन्फ्यूज जालो. हांव कित्याक म्हज्या भीष्म पितामहाक मारूं, म्हज्या गुरू द्रोणाचार्याक कित्याक मारूं? हांव तेंची पुजा करपा सारके ते लोक आतां. तांणी ल्हान आसतनाच्यान म्हाका प्रेम केला, म्हाका ज्ञान दिलां. म्हजे सगळे काका मामा बापूल भाव सगळे हांगा उबे आसात युद्धा खातीर. तांकां मारप म्हणजे पाप लागतलें म्हाका. हां, आनी सगळे जाण युद्ध करतकर करोडो लोक मरतले, यंग लोक मरतले, युवा लोक मरतले, तेंचे बायलो विधवा जातल्यो, आनी मागीर वर्णसंकर जातले. हां, समाजाची वेवस्था ढासळटली. म्हणून हें सगळें आमकां हेजी जबाबदार हांव जातलो. म्हणून ताणें म्हणलें की हांव युद्ध करना. आनी तो म्हणपाक लागलो युद्ध करचे पयलीं म्हाका सगळें अपशकून दिसता म्हणपाक लागलो. म्हजे पांय कडकडटा म्हणपाक लागलो. म्हगेलें तोंड सुकलां, म्हज्या आंगार कांटो येता. हां, म्हाका भंय दिसपाक लागला. अशें ताणें वेगळे वेगळे ताका भयानक दिसपाक लागलें. जो अर्जून दोनी हातान बाण आनी धनुश्य चलोवपाक शकता, लेफ्ट रायट दोनी इक्वली गूड. अच्छा, तो सशरीर स्वर्गान वचून आयिल्लो. ताणें शंकरा कडेन युद्ध केल्लें धनुर्विद्या, आनी शंकरान सुद्दां ताका वाह क्या बात है म्हणलें. इतलो बरो युद्ध करतालो. तोच अर्जून आपल्या जिवनाच्या सगळ्यान इम्पॉर्टंट परिक्षेक एकदम नापास जालो न्ही. तशें आमचें जाता न्ही खुबदां भुरग्याचे परिक्षेच्या पयलीं खूब हुशार, परिक्षा सोंपली आनी हुशार, ड्युरींग परिक्षा बोंडे. जाता काय ना आमचें? परिक्षेचे पयलीं सगळे उत्तरां पाठ आसा. परिक्षा जातकर एग्जामिनेशन हॉलांतल्यान आयले जाल्यार हें खबर आशिल्लें मरे. पूण एग्जामी बरयतले रे वतले. सर, टिचर, उदक. आमकां भंय दिसता, आमकां परत परत सुसू जाता. ही सगळें भंयान जाता हें.
कारण आमी गिता वाचूना, आमी केन्ना स्तोत्रां म्हणूना, आमी रामरक्षा म्हणूना, आमकां हनुमान चालिसा म्हणूना, आनी केन्ना प्रवचनां वचूना, बरीं पुस्तकां वाचूना. जेन्ना आमी अशें जेन्ना करता पळय न्ही तेन्ना आमी अर्जुना भशेन जातात न्ही. त्या खातीर अर्जुनाक कृष्णाक गिता सांगची पडली, उपदेश दिवचो पडलो. आनी अर्जुनान म्हणलें की हांव तुजो शिश्य, हांव तुजी शरण आयिल्लो आसा, म्हाका उपदेश कर, योग्य कितें अयोग्य कितें तें सांग म्हाका, अशें ताणें सांगलें. आनी कृष्णान ताका उपदेश दिलो. दुसऱ्या अध्याया पासून उपदेश सुरू जाता. अशोचानन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश्च भाषसे कथासून अकथासूनश्च नानुशोचन्ति पंडिताः. पयलो श्लोक खूब सुंदर आसा. तूं स्वताक व्हडलो पंडीत समजता, पूण पंडीत कोण आसता? जो लोक जिते आसात आनी जे लोक मेल्या तेंचेर जो शोक करना पळय तो खरो पंडीत. तूं म्हणटा की हे लोक मरतले म्हजो काका मामा हे सगळे म्हजे आनी ते मरतले अशें तुका दिसता. हें म्हणपाक तुजो मोह. आनी त्या खातीर ताका उपदेश दिलो. आत्मा सदांच अमर आसता, शरीर मरता, शरीर नाशवान, पूण आत्मा अमर. आत्माक तूं केन्ना मारपाक शकना, ताका शस्त्र कापपाक शकना, ताका उदक जळोवपाक शकना, ताका उदक वालें करपाक शकना, ताका वारो सुकोवपाक शकना. अशें खूब ताका सुंदर तत्वज्ञान दिलें. ताका कर्म करपाक शिकयलें, कर्मयोग शिकयलो, भक्ती कशी करप तें शिकयलें, ध्यान कशें करप तें शिकयलें, कर्म करता आसतना बंधनान कशें पडप ना हें सांगलें, आनी सक्सेसफूल कशें जावप हें सगळें अर्जुनाक कृष्णान उपदेशान दिलें. आनी ह्या सगळ्या ज्ञानाची गरज आमकां तुमकां सगळ्यांक आसा. बरें, कृष्णाक जेन्ना उपदेश दिलो, कृष्ण जाणटो जाल्लो काय यंग आशिल्लो सांगा? म्हणजे अर्जुन जाणटेलो आशिल्लो, म्हातारो काय यंग सामको युवा आशिल्लो, तरूण? यंग आशिल्लो मरे. गिता केन्ना आयकपाची रे? म्हातारे जातकर काय यंग आसतना सांगा पळोवया. म्हातारो जाला कळ्ळें दिसत नाही, आयकूं येत नाही, गिता आयकूं. आमकां लोक सांगता प्रवचनाक आपयले, काय आयकूं येना स्वामीजी. तुमी केन्नाच्यान आयकतालो आपयतालो यो म्हणून. आतां तुमी म्हणटा आयकूं येना. पयलीं म्हणटाले बिजी आसा, रिटायर्ड जातकर येतलो म्हणलें. रिटायर्ड जाल्यार सेकंड इनींग सुरू केली हेणी आनी खंयचो तरी बिजनेस सुरू केलो. आनी शेवटी मागीर कितें अशेंच कोरडे आयले आनी कोरडे गेले न्ही रे, कांय भितर घेतलें गेलें ना. पूण तुमी आजून यंग आसात, तुमी आयकपाक जाय भगवद्गीता, कारण हें तुमच्या जिवना खातीर खूब म्हत्वाचें आसा. आमचे स्वामी चिन्मयानंदजी म्हणटाले गीता इज आर्ट ऑफ मॅन मेकींग म्हणटाले ते. आनी ते खंयच्या धर्मा खातीर लागू जायना. इट इज फॉर इंडिविज्युअल, एनी ह्युमन बींग ही शूड लिसन टू भगवद्गीता न्ही. हायली 7 हॅबिट्स ऑफ हायली सक्सेसफूल पर्सन, स्टीवन कॉफी आयकलां मरे? इज अ व्हेरी गुड मॅनेजमेंट रायटर. तेणें हें बेस्ट सेलर ऑफ द वर्ल्ड तेणें बरयल्लें आसा. तो म्हणटा आय हॅव टेकन ऑल द पॉयंट्स फ्रॉम भगवद्गीता. आयकया तुमी. दे कितें करता, कॉपी करतात आमचेच तत्वज्ञान, इंग्लिशीन पुस्तकां बरयतात, इट बिकम्स अ बेस्ट सेलर, वर्ल्ड्स बेस्ट सेलर. आनी आमकां आयकपाक आमकां पाशियेंस ना. आमकां आमचें कित्याक कितें बरयलां गिता जाणटेपणान आयकपाचें अशें दिसता. इट इज नॉट सो. यू मस्ट लिसन, यू मस्ट स्टडी, यू मस्ट चांट. हें तुमी सगळ्यांनी करचें म्हणून चिन्मय मिशन कितें करता सांग, गीता पठण स्पर्धा गेली 40 वर्सां आमी आयोजीत करतात. आनी फोंड्यान आमी म्हाका दिसता म्हाका येवन हांगा 21 वर्सां जालीं. ताजे पयलीं 10 वर्सां म्हणजे अरावंड 32-33 वर्सां फोंड्यानूच घेवपाक लागल्यात आमी. इंटरनॅशनल लेवलाचेर ही स्पर्धा जाता. ओके, आमचे कार्य चिन्मय मिशनाचें कार्य 27 देशांनी चल्लां, डिफरंट प्लेसीस इन द वर्ल्ड. थंय सुद्दां भगवद्गीता पाठांतर स्पर्धा जाता. आनी फुडल्या वर्सा इंटरनॅशनल लेवलाचेर जातली स्पर्धा, ह्या वर्सा नॅशनल लेवलाचेर जातली. तुमी सगळ्या भुरग्यांनी, फोंडेच्या सगळ्या भुरग्यांनी भाग घेवचे. फोंडेचे न्ही, ऑल ओवर गोवा. म्हजे सारके स्वामी ब्रह्मचारी आमचे मिशनाचे कार्यकर्ते, सेवक सेविका स्कुलांनी वचून प्रचार करपाक लागले. आमचो टायम आमी दिता तुमचे खातीर. तुमी गिता शिकची, तुमी सक्सेसफूल जावचे, तुमचें बरें जावचें. फायनली बॉटम लायन एक वॉट इज वॉट, तुमचें सगळ्यांचें बरें जावचें. आमचें तुमी म्हणजे बरें जालें, तुमी बरे भुरगे जाले जाल्यार देश बरो जालो न्ही. बिकॉज ऑल ऑफ यू आर युनीट ऑफ अवर कंट्री. जशें ह्या बिल्डिंगेचें युनीट कितें, एक एक ब्रीक इज अ युनीट न्ही. एक एक ब्रीक जर वीट जर बरी आसा जाल्यार हाची सगळें बिल्डींग घट आसतली. ब्रीक जर समजा असो ढासळिल्लो आसा, भुसभुशीत आसलो जाल्यार एक लात मारली, ठोसा मारले जाल्यार पडटले मरे. सो ऑल ऑफ यू आर युनीट ऑफ दीस कंट्री. सो यू शूड बी वॉट गुड, मॉरली प्युअर, एथिकली गुड, चेस्ट म्हणटात तशें आमचो देश बरो घडटलो. म्हणून गीता तुमचे कडेन पावची म्हणून आमी हांगा आयिल्ले आसा. तर ह्या वर्साक ही स्पर्धा 4 लेवलाचेर जातली. एक म्हणजे स्कूल लेवल, दुसरी सिटी लेवल, तिसरी स्टेट लेवल, चवथी नॅशनल लेवल. ओके, एका स्कुलान समजा 30 भुरगीं समजा आसा एक ग्रुपान, जाल्यार आमी एक स्पर्धा हांगाच घेवपाक शकतात.
आनी मागीर थंयची फिल्टर आवट करून मागीर फोंड्या सिटी लेवलाक धाडपाक शकता. आतां ही स्पर्धा कोणी म्हणटालो ही स्पर्धा आमी भाग घेवन आमकां कितें मेळटलें, वॉट इज द बेनिफीट ऑफ लर्निंग भगवत गीता, चॅन्टिंग भगवत गीता श्लोकास. 4 बेनिफिट्स वी हॅव लिस्टेड. तुमकां आनी खंय चड कळटा जाल्यार आमकां सांगात. एक म्हणजे तुमची एकाग्रता वाडटली. आय एम रियली हॅपी टू सी तुमी सगळे जाण भुरगे एकदम शिस्तीन बशिल्ले आसा आनी आयकतात, एकटाच आयकता. व्हेरी गूड, आय एप्रिशिएट दीस. एकाग्रता वाडटा संस्कृत श्लोक म्हणटकर. दुसरी मेमरी पावर वाडटा आमचो. एक श्लोक भोगचो पडटा आनी परत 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 सो तुमची बुद्धीक त्या स्मरणशक्ती चालना मेळटा, स्मरणशक्ती तल्लक जाता. 2. तिसरो फायदो कितें जाता, उच्चारण बदलता आमचें. खेळपा यो रे म्हणल्यार न्ही, तुमी सालसेताक गेले खेळपा यो म्हणल्यार तांकां म्हणपाक कळना. ते कितें म्हणटा, हेडपा यो रे. खच्या जाग्यार ह म्हणटा आनी हळच्या जाग्यार ड म्हणटात ते. तुमी म्हणा खेळपा यो. आमी सगळे जाण म्हणपाक शकता न्ही, पण कांय जाणांक तें सुद्दां कळना उच्चारण. माकोड कोत रे, माकोड कोता. कळ्ळें कितें म्हणलें, कितें म्हणलें. म्हाका वळखता तें कितें म्हणटा, माकोड कोता म्हणल्यार माकोड खायना हांव शाकाहारी. म्हाका वळखता म्हणपाक जायना, कारण जिबेक वळणूच लागूं ना केन्नाच. वळण शब्द म्हणल्यार वडन म्हणटात ते, किंवा वडोन म्हणटा न्ही. हे संस्कृत भाशेची किमया अशी आसा की इट बिकम्स, तुमची जी जीब आसा ती लवचीक जाता, फ्लेक्सिबल जाता. अँड यू कॅन चांट. तुमच्या सगळ्या भाशांचें उच्चारण बदलता इफ यू चांट भगवत गीता ऑर एनी संस्कृत श्लोका फॉर दॅट मॅटर. ओके, हे 4 बेनिफिट्स वी आर गिवींग. बरें, आनी कितें पयशे बिशे कितें दवरल्या, प्रायज मनी बी. अरे हय, टोटल प्रायज मनी इज 3.4 lakhs. प्लस प्रत्येक हेजे तुमकां गिफ्ट दितले आमी. सिटी लेवलाक म्हणजे सिटी लेवलाक आयल्यार प्रत्येकाक गिफ्ट, प्रत्येकाक पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट, प्रत्येक भुरग्याक रिफ्रेशमेंट. तुमी फक्त एक सुद्दां श्लोक म्हणल्यार येवं न्ही, सर्टिफिकेट तुमकां या सर्टिफिकेट पार्टिसिपेट केलो म्हणून. एकूच श्लोक म्हणा, काय प्रॉब्लम ना. अरे कितले श्लोक म्हणपाचे आसा, खूब कमी आसा. ह्या तुमकां सांगलें गीतेन 700 श्लोक आसा, तुमकां 700चे फक्त 20 श्लोक पाठ करपाचे आसा, मॅक्झिमम 20. मागीर देर आर 6 ग्रुप्स. एक ग्रूप आसा पळय न्ही तातूंत न्ही, तो आसा नर्सरी ते UKG. तांकां फक्त 6 श्लोक म्हणपाचे आसा. टिचर्स ऑल्सो टेक नोट. ओन्ली 6 श्लोकास. 6 श्लोक म्हणा आनी पयशे घेवन वचा घरा. अच्छा. दुसरो ग्रूप आसा B ग्रूप, फर्स्ट एंड सेकंड स्टँडर्ड, तांकां 9 श्लोक फक्त. C ग्रूप आसा 3री 4थी, तांकां 13 श्लोक आसा, 1 ते 13. D ग्रूप आसा 5वी आनी 6वी. कोण कोण आसा 5वी 6वी हांगा, ते गेले दिसता सकयल. तांकां 15 श्लोक. मागीर 7वी 8वी 9वी. कोण कोण आसा हातूर काडा, 7वी 8वी 9वी. तुमकां 18 श्लोक आसा, 18 नथींग. अच्छा. आनी 18 दिसा म्हणजे दिसाक 1 श्लोक पाठ केल्यार 18 दिसांनी सोंपलें. आनी कॉम्पिटिशन केन्ना जातलें, 19 ऑक्टोबराक सिटी लेवल. ताजे 1 म्हयने पयलीं तुमची स्कूल लेवल रावंड जातलो. जवळ जवळ 18 सप्टेंबर अशें म्हणया. आतां जुलय चल्ला मरे, ऑगस्ट 2 म्हयने आसा, खूब टायम आसा. आयच्यान सुरू करा. आनी F ग्रूप म्हणजे 10वी 11वी 12वी, तांकां 20 श्लोक. टोटल 20 श्लोकूच आसात, ते 20तले 20 श्लोक. व्हेरी इजी. प्रायजीस कितें मेळटले आयकया ध्यान दिवन. फर्स्ट प्रायज एट सिटी लेवल इज ₹1000. अच्छा. सेकंड प्रायज 750, थर्ड प्रायज 500 रुपीज आनी 250ची 4 प्रायजां आसतलीं. हें एक ग्रुपाक. अशे 6 ग्रूप आसात. सो टोटल 7 प्रायजीस वी आर गिवींग फॉर सिटी लेवल रावंड. फोंड्या आयले जाल्यार तुमकां इतली प्रायजां मेळटली. 7 जाणांक पयले 7 जाणांक प्रायजां मेळटलीं. स्टेट लेवलाक फोंड्याचे 3 भुरगे येतले पळय न्ही, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तांकां स्टेट लेवलाक धाडटले मडगांव. तशें म्हापशेचे थंय येतले, थंय मागीर पणजेचे येतले, कुडचड्याचे येतले, फोंड्या आनी आपले मडगांवचे लोक आसतले. इवन वास्को ऑल्सो वी आर इन्क्लुडेड, काणकोणूय आसा ह्या फावटी. थंयची 3 भुरगीं येतलीं, तांचे मदीं तुमचें कॉम्पिटिशन. तर थंय तुमी पयले 3 येता, पयले 4 येतात जाल्यार तुमकां प्रायजां कितें. फर्स्ट प्रायज 3000 रुपया, दुसरें आसा 2000 रुपया आनी तिसरें आसा 1000 रुपया आनी 750 रुपयाचे 2 इन्स्पिरेशनल प्रायजीस. अच्छा. आमी सदांच शब्द वापरता इन्स्पिरेशनल इन्स्टेड ऑफ कॉन्सोलेशन. कॉन्सोलेशन आनी इन्स्पिरेशनल हितून कितें फरक आसा खबर आसा. कॉन्सोलेशन म्हणजे कितें, तुका कांय मेळना मरे, या घे तुका, घे रडनाका घे. ताका म्हणटा कॉन्सोल करतात आमी ताका, बाबा पुता घे बाबा. आनी इन्स्पिरेशनल म्हणजे वा वेल डन, नेक्स्ट टायम आनी बरें करा, इन्स्पायर करपा खातीर.
प्रायस तेंच, शब्द खंयचो वापरपाचो हेजेर खूब इम्पॉर्टंट आसा. 90%, 99% people use consolation prize, which is a very negative word according to me. Teachers can take note of this. So, inspirational prize is 750 rupees. आता थंय जर तुमी फर्स्ट एंड सेकंड आयले प्रत्येक ग्रुपान, तुमच्या ग्रुपान जर तुमी मडगांवां पयले दुसरे हेजे भितर आयले, तुमची निवड जाता नॅशनल लेवल कॉम्पिटिशन. ते जातले पुण्याक 29 आनी 30 नोव्हेंबराक. पुण्या आमचे व्हडलो आश्रम आसा, 56 एकर्स लँड आसा, चिन्मय विभूती म्हणून, कोलवण, मुळशी तालुका. आनी थंय रावपाची बी वेवस्था आसा बरी. थंय तुमी वचपाचें आपल्या खर्चान. ओके. आनी थंय जर तुमी जर फर्स्ट सेकंड थर्ड आयले जाल्यार प्रायजीस आसा. पयले प्रायज 21,000, दुसरे प्रायज आसा 15,000, तिसरे आसा 11,000. हेच्या व्यतिरिक्त प्रत्येक पार्टिसिपंट्साक चिन्मय उपहारांतल्यान गिफ्ट मेळटले. उपहार मेळटलो, गिफ्ट शॉप आसा आमचें थंय. प्रत्येकाक सर्टिफिकेट मेळटली आनी प्लस आनी विनर्साक आनी स्पेशल गिफ्ट्स आसतले. ओके. सो सर्टिफिकेट तर आसाच आसा प्रत्येक रावंडाक. सो दीस इज अ मॉनिटरी बेनिफीट. हेजे व्यतिरिक्त तुमचें नांव, तुमच्या बापायचें आवयचें नांव, स्कुलाचें नांव, गांवाचें नांव, गोंयचें नांव व्हड करपाक तुमच्या हातान आसा. इट इज. आनी एक तुमकां सांगता हांव की आमी गोंयकार आसा पळय न्ही, गोवन्स, आय एम ऑल्सो गोवन, की बाय डिफॉल्ट न्ही देवान आमकां उच्चारण खूब बरें दिलां. आमी नळाक नळूच म्हणटा, नड म्हणनात. हां, कांय जाण ते न आनी ण, रामाने रावणाला बाणाने मारले म्हणटात. तूं म्हण, रामाने रावणाला बाणाने मारले म्हण. तो रामाने रावणाला बाणाने मारले. न खंय वापरपाचें, न खंय वापरपाचें कळना. आमकां गोंयकारांक हें बाय डिफॉल्ट आमकां उच्चारण आमचें बरें दिलां देवान. कॉंग्रेच्युलेशन्स. सो इतिहासान ज्या वेळाचेर इंटरनॅशनल लेवल गिता चँटिंग कॉम्पिटिशन जालें, चिन्मय मिशन तर्फे सांगता हांव, बाकीच्या संस्थेचें म्हाका खबर ना, 2001 इंटरनॅशनल लेवल गिता चँटिंग कॉम्पिटिशन जालें. अमेरिकेची सुद्दां भुरगीं आशिल्लीं, कुवेटाची भुरगीं आशिल्लीं, ऑस्ट्रेलियाची भुरगीं आशिल्लीं, ज्या आमचे युकेची भुरगीं आशिल्लीं. गोंयचे चली अंकिता केजरीवाल, शी केम फर्स्ट इन डी ग्रूप. तेन्ना 4च ग्रूप आसताले. फर्स्ट. आनी तेन्ना प्रायज आशिल्लें चांट गिता लँड वॉशिंग्टन. शी वेंट टू वॉशिंग्टन, म्हणजे अमेरिकेक सगळे भोंवून आयले फ्री. तेची टिकेट आमी दिली. ओके. 2016 इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशन जालें. मडगांवचो कृपाश किंग, आनी हें अंकिता केजरीवाल फोंडेचे आशिल्ले, आल्मेडाचें स्कूल, आल्मेडाचे भुरगे. मागीर ताणें बिट्स पिलांनी वचून इंजिनियरींग केलें, अमेरिकेक वचून PhD केली. नाव शी इज हॅपिली मॅरीड देर. व्हेरी सक्सेसफूल गर्ल नाव. तुमकां सांगता हांव, यू कॅन बी वन ऑफ दॅट. 2016 परत कॉम्पिटिशन जाल्लें नॅशनल इंटरनॅशनल लेवल. मडगांवचो कृपाश केंकरे म्हणून फर्स्ट आयलो. इंटरनॅशनली फर्स्ट. प्रत्येक स्पर्धेक फर्स्ट तो. सिटी लेवलाक फर्स्ट, स्टेट लेवलाक फर्स्ट, नॅशनलाक फर्स्ट, इंटरनॅशनलाक फर्स्ट. तेन्ना 1 लाख रुपया पयले प्रायज आशिल्लें इंटरनॅशनल लेवल. आनी सगळे कडेन पयले घेवन ताजे 1,25,30,000 रुपया बॉल्सान आशिल्ले अशें दिसतालें बॉल्स उगडल्यार. इतले प्रायज पयशे ताणें प्रत्येक कडेन जिखून घेतले. गोंया इतिहास आसा की भुरगीं फर्स्ट आयल्या इंटरनॅशनल. हें तुमकां इन्स्पायर करपाक सांगता हांव. ह्या वर्सा तुमी आसपाक शकता, तुमचे पैकी एकटो आसपाक शकता. आनी नॅशनल लेवलाक फोंडेचे श्रेया प्रभू हे 3रे आयिल्ले 2016. सो आतां पर्यंत 3 जाणांनी गोंयकारांनी प्रायज शायन जाल्ले आसा. एमॉंग थावजंड्स एंड लॅक्स ऑफ पीपल दे हॅव कम फर्स्ट, सेकंड, थर्ड. यू कॅन बी वन ऑफ देम. ओके. सो आतां ह्या स्पर्धेक जर तुमकां भाग घेवपाक जाय जाल्यार तुमी म्हणटले कितें करचें पडटलें आमकां. वॉट हॅव टू डू. फर्स्ट यू हॅव टू रजिस्टर. पोस्टर आमी तुमकां दितात, ना जाल्यार दिला जाल्यार मॅडमाक सांगता लाय म्हणून. हांगा स्कॅन टू रजिस्टर. मोबायल ओपन करपाचो, कॅमेरा ऑन करपाचो आनी स्कॅन करपाचें. रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन जातले. ते सूचना दिल्या, वाचा सगळे. स्कूल युनिफॉर्म घालून स्पर्धेक येवप ना, भायर काडटले तुमकां. कारण जजीसाक कळटलें तुमी अमूक स्कुलाचे विद्यार्थी म्हणून. मागीर तो जजमेंटाक पार्शलिटी जावपाक शकता. नो वेरी स्कूल युनिफॉर्म. दीस इज वन ऑफ द रुल्स. ओके. मागीर खंयच्या कितले मार्क्स दितात. स्मरण मेमरीक जे आसा अमूक 50 मार्क्स, उच्चारणाक 40 मार्क, प्रेजेंटेशन ओवरऑल इफेक्ट 10 मार्क्स. अशें सगळें ते रुल्सान बरयल्लें आसा, तें तुमी वाचून घेया. अच्छा. आनी फक्त 50 रुपया तुमी भरपाचे. येता रजिस्ट्रेशन फीस.
ओके. ते हांगा पे करपा खातीर हांगा आमचें स्कॅनर आसा आमच्या आश्रमाचो ट्रस्टाचो. ते यू कॅन पे आनी फील द फॉर्म. नांव आसा तें नांव बरोवपाचें. हां, एड्रेस आसा ते एड्रेस टायप करपाचो. फील इन द ब्लँक्स. हां, रिकाम्या जाग्यार भरा म्हणटात न्ही. फील इन द ब्लँक्स करपाचें आनी सबमीट करपाचें. आमकां पावलें तुमचें. ओके. आतां तुमकां फर्स्ट रावंड सिटी लेवल रावंड जातलो 19 ऑक्टोबर. नरकासुराचे एक दीस पयलीं याद उरपाक बरें. हां, थंय जर तुमी फर्स्ट सेकंड थर्ड आयले जाल्यार स्टेट लेवलाक पावतले. स्टेट लेवल रावंड जातलो मडगांवां 26 ऑक्टोबराक आनी नॅशनल लेवल जातलो 29 आनी 30 नोव्हेंबर. ओके, पुण्याक. दीस इज इन्फॉर्मेशन. आनी कोणी म्हणटालो की म्हाका जर भाग घेवपा जाय जाल्यार कोण शिकयतलो भगवद्गीता म्हाका. 15वा अध्याय ह्या फावटी सिलेक्ट केल्लो आसा. तातूंत फक्त 20 श्लोक आसात. त्या खातीर आमी एक यूट्यूब व्हिडिओ तयार केला. म्हण यूट्यूब खंयच्या चॅनलाचेर याद दवरा. चिन्मया मिशन पोंडा. म्हणा एकदां. चिन्मया मिशन पोंडा यूट्यूब चॅनलाचेर हो व्हिडिओ उपलब्ध आसा. तुमी सगळ्यांनी पळयात तो. थंय एक श्लोक 2दा म्हणला. म्हणजे कितें म्हणजे तुमी एकदां आयकपाचें आनी एकदां म्हणपाचें. कशें आतां अशें. ओम श्री परमात्मने नमः. ओम श्री परमात्मने नमः. अथ पंचदशोऽध्यायः. अथ पंचदशोऽर्थं प्राहुरव्ययम्. अश्वत्थं प्राहुरव्ययम्. छन्दांसि यस्य पर्णानि. छन्दांसि यस्य पर्णानि. यस्तं वेद स वेदवित्. यस्तं वेद स वेदवित्. अशें हे 15 श्लोक तातूंत म्हणिल्ले आसा 2-2दा. म्हणजे इट इज कॉल्ड लर्निंग एड. गीता चॅप्टर 15 लर्निंग एड व्हिडिओ अशें टायप केल्यार मेळटलें. आनी ताची लिंक हांगा दिल्ली आसा. यूट्यूब चॅनलाची लिंक आसा हांगा. दॅट ताचो एक पेपर आसा तोय बी आमी ताची लिंक हांगा दिल्ली आसा. त्या पेपराचेरच आदारीत स्पर्धा जातली. ह्या ऑडियोचेरच आदारीत स्पर्धा जातली. त्या प्रमाणे तुमी म्हणपाक जाय. त्याच ट्युनान म्हणपाक जाय अपेक्षीत आसा. ओके. आनी पोंडा, धारबांदोडा आनी बिचोली हे 3 तालुके मेळून एक सेंटर जातलें. सो यू हॅव टू कॉम्पीट वीथ पोंडा, धारबांदोडा एंड बिचोलीम स्टुडंट्स एट पोंडा सिटी. ओके, दीस इज फॉर युअर इन्फॉर्मेशन. आतां तुमकां एक स्टोरी सांगता. ओके, नाल्यार फक्त इन्फॉर्मेशन जालें. गीता आयकून कितें फायदो जाता. एकदां मरे एक आजो आनी नातू आशिल्ले, एक जोडी. आजोबा सदां म्हणटालो गिता म्हणप. ताणें डेली म्हणप. सांजचे बसून गिता म्हणप. आनी आपल्या नातवाक आपयतालो. नातवा म्हणटालो हांगे बाबू तुय आयकय, तुय म्हजे बरोबर गिता म्हण. दोगांय मेळून म्हणटाले. त्या नातवाक कांय अर्थ खबर नाशिल्लो की ते कितें म्हणटा आनी ताका यादूय उरनाशिल्लें कितें म्हणटा तें. ओके. पूण ताच्या मनान एकदां प्रश्न आलो. म्हणपाक आजोबा आजोबा तूं म्हाका सदां म्हणटा गिता म्हण गिता म्हण. आनी हांव म्हणटा म्हाका एकूय श्लोक याद जायना आनी एकूय श्लोकाचो म्हाका अर्थूय खबर ना. मागीर कितें फायदो काय म्हणपाक लागलो वाचून गिता म्हणून. कितें वॉट इज द यूज. आजोबान ताका उत्तर दिलें ना डायरेक्ट. ताका काम सांगलें. पण हांगा एक पाटलो आसा ह्या गार्डनान. तितून पयलीं कोळशे दवरिल्ले. ते मातशे कोळशे उरले ते वडे म्हणले. आनी म्हाका एक पाटलो भरून ते नदीचें उदक घेवन यो म्हूण सांगलें. तो नातू खूब खूश जालो. म्हाका आजोबान काम दिलें म्हणून तो धांवत गेलो नदीचेर. ते नदी व्हांवताली घरा मुखार. उदकान तो पाटलो बुडयलो, वयर काडलो आनी धांवत येवपाक लागलो. पूण पाटल्यांतल्यान सगळें उदक सगळें निसतलें भायर पडलें. परत धांवलो, परत बुडयलो, परत वयर काडलो, परत धांवत येवपाक लागलो. परत अर्दे वाटेर गेले. अशें 3-4 वेळा जालें. थकलो. आजोबा म्हणपाक लागले पाटल्यान म्हणलें उदक हाडून दिवपाक शकना तुका. कित्याक उदक सगळें लिकेज जाता. तुका जाय जाल्यार एक बकेट भरून उदक दिता म्हणून सांगलें. बास्केट भर धांवपाना. आजोबान म्हणलें नो, आय ओन्ली वॉन्ट अ बास्केट फूल ऑफ वॉटर, नॉट अ बकेट फूल ऑफ वॉटर. गो अगेन. परत धाडलें. परत धांवत गेलो उत्साहान. परत भरलें. परत वयर काडलें. धांवत येता अर्द्या वाटेर सगळें उदक एक ड्रॉपूय उरप ना. 15-16 वेळा असो धांवलो. आतां थकलो बाबू सामकोच. न्ही कितलो म्हण धांवतलो. आनी ते चट्टी आशिल्ली मातशी. आतां शेवटी म्हणपाक लागलो आजोबा आजोबा इट इज नॉट पॉसिबल टू ब्रिंग वॉटर. हां, अशें जर उदक शक्यच ना हाडपाक. आजोबान म्हणलें आतां राव म्हणलें 1 मिनीट. आतां पाटल्या भितर पळय कितें जालें तें. कितें जालें आसतलें सांगा तुमी. कितें परिवर्तन जाल्लें पाटल्यान तूं सांग. तूं सांग कितें जाल्लें तूं सांग रे.
कसलो पाटलो आशिल्लो तो? कितें दवरिल्लें पाटल्यान तूं सांग? कोळशे दवरिल्ले मरे. आतां ते 15-20 वेळा ताणें भितर बुडयले आनी वयर काडले. कितें जालें सांग? कितें जालें आसतलें? सांगा मरे, इज कॉमन सेन्स आन्सर. कितें जालें आसतलें? उदकान बुडयतकर समजा वस्तू काडटा 10 वेळा वयर, कितें जाता? हां, तशीच उरली आसतली ती काय निवळ जाली? सांगा मरे कितें तरी उलया. इट बिकेम काळे काळे आशिल्ले पळय सगळे व्हांवून गेले. इट बिकम क्लीन, निवळ जाली. म्हणपाक लागलें आनी एक ड्रॉपय उरूना भितर, पूण तरी आसतना पाटलो निवळ जालो. तशेंच म्हणपाक लागलो की तूं गिता म्हणटा तुका अर्थ कांय कळना, यादूय उरना म्हणटा सगळे अध्याय, पूण तुजें मन नांवाचो पाटलो आसा पळय भितर हांगा न्ही, प्रत्येक वेळा गिता म्हणटा तेन्ना तो पाटलो निवळ जाता. आमच्या मनान कितलेशे वायट वायट संस्कार आसतात, ताका वासनास म्हणटात आमी संस्कृतान. कितलीशे वासना, जन्मजन्माचे वासना आमी घेवन सगळे जाण आयिल्ले आसा न्ही. काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह, मत्सर हे सगळे वायट गूण आसात आमचे. तर ते जर साफ करपाक जाय जाल्यार कितें म्हणपाचें रे? गिता वाचत. तर गितेन अशी शक्ती आसा खंय, तें आमचें मन साफ करता. कारण तें कृष्णाचें वचन आसा. कोणाचें वचन? कृष्णाचे शब्द स्वता. ते जर आमी म्हणले जाल्यार तातूंत पावर अशें आसा की आमचें तें मन साफ करतलो. दुसरें, ज्या जिबेन आमी तेजें उच्चारण करता ती जीब साफ जाता, वाणी शुद्ध जाता म्हणटात. गिता खंयच्याय श्लोक म्हणात तुमी, वाणी शुद्ध जातली. कोणाक गाळी घालपाची संवय आसता, परत उतरां पावलां थोडे वायट उतरां उलयतात, ती वायट जर संवय वचपाक जाय अशें दिसता तुमकां जाल्यार देवाचें नांव घेयात, गिता वाचात, गितेचें पाठ करात, अध्ययन करा. सो यू वील बिकम एक नवीन हॅबीट तुमी जनरेट करतात आनी वायट संवयी नश्ट जातात. सो दॅट इज द बेनिफीट. आनी एक गोश्ट सांगता. अरे टायम जालो तुमचो मॅडम. 1:45. हां, 1:45 पर्यंत मॅक्झिमम. एक गोश्ट सांगून तुमकां हांगा सेजल दिदी एक आनी एक तुमकां इन्फॉर्मेशन विचारतलें. नामदेव एकनाथ महाराज खबर आसा तुमकां? एकनाथ महाराज व्हडले संत जावन गेले महाराष्ट्रान. हां, तर तांकां मरे चली आशिल्ली, म्हणजे लग्न जाल्लें, ते जावंय आशिल्लो. आनी त्या जावयाक खंय एक वायट संवय आशिल्ली. 3 वायट संवय आशिल्ल्यो. एक म्हणजे तो रातचो पितालो, भायर वचून पिवप ताणें. दुसरें सट्टा खेळप. सट्टा म्हणल्यार खबर आसा गॅमलींग न्ही, कॅसिनो, सट्टेबाजी करतालो. आनी तिसरो एक दुसऱ्या स्त्री कडेन वतालो तो. हां, अशें वायट बायले कडेन वचप ताणें. अशें 3 संवय आशिल्ल्यो. तर आतां हिका खूब वायट दिसतालें की म्हजो घोव इतलो हुशार, तो पंडीत, हुशार सामको एकदम विद्वान पंडीत म्हणटात तसो, पूण ताका अशे 3 वायट संवयो. ते कितें करताले? ताणें आपल्या बापायक सांगलें येवन ते चलयेन की तुमचो जावय असो करता, म्हजो घोव अशें करता, कितें तुमी मातशें कितें तरी सांगा न्ही, ताका उपदेश दिया न्ही. तर ताणें एक दीस त्या जावयाक आपयलें आपल्याक आनी ताणें सांगलें की म्हाका अशी चली सांगताली, पूण म्हणपाक तुमी तेजें आयकनाका कांय. ताणें शास्त्र अध्ययन करूना. तुवें जशें शास्त्र वाचलां पळय न्ही, व्हडले व्हडले ग्रंथ वाचल्या, ते अनाडी. ताका कांयच खबर ना. ताका खबर ना सगळें जग म्हणजे माया मोह म्हणून, तितून कांय सत्य ना. म्हणून तूं कितें करता तें चालू दवर, कांय प्रॉब्लम ना म्हणलें आपल्याक. फक्त एक काम कर म्हणलें, तूं जेन्ना रातचो भायर वतलो पळय न्ही हें सगळीं कामां करपाक, तेन्ना गितेचो एक श्लोक एक दिसाक अर्था सयत तुज्या बायलेक शिकय. कारण ती अनाडी, तिका कांयच खबर ना शास्त्राचें. तूं एक श्लोक शिकय आनी वच जाय थंय. हो, ताका म्हणलें इतलेंच तर मेरे बाय हात का खेल है, कारण ताका सगळें शास्त्र पाठ आशिल्लें, इतलो हुशार विद्वान आशिल्लो. ताणें बरें म्हणलें. दुसरे दिसा वचपाक याद जाली आपल्या सांगल्या सासऱ्यान सांगल्या एक गितेचो श्लोक शिकोवपाचो चलयेक म्हणजे बायलेक. आपयलें त्या बायलेक बस म्हूण सांगलें. पयलो अध्याय, पयलो श्लोक. धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सवः मामकाः पांडवाश्चैव किम कुर्वत संजय. युद्धाचे इच्छेन म्हजे आनी ते पांडूचे पुत्र एकत्र आयिल्ले युद्धभुमीन कुरुक्षेत्रान, धर्मक्षेत्रान. तेंचें कितें जालें हें संजय सांग म्हाका. हांगच्यान सुरवात केली. संजय म्हणजे कितें, धर्म म्हणजे कितें, कुरुक्षेत्र म्हणजे कितें, कुरुक्षेत्राक धर्मक्षेत्र कित्याक म्हणिल्लें आसा, सगळें उलगडो करून सांगलें ताणें. प्रत्येक एक शब्दाची चिरफोड करून सांगली. अशें करून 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 दुसरो अध्याय सगळें आत्मा अमर म्हणून सांगलां, शरीर नश्वर म्हणून सांगिल्लें आसा. कर्म करप आनी मग तातूंत अलिप्त कशें रावप तेजे पासून, फळा पासून, हें सगळें सांगलां. मागीर स्थितप्रज्ञाची लक्षणां आसा तें. प्रजहाति यदा कामान सर्वान् पार्थ मनोगतान्
आत्मन्नेवात्मना तुष्टः स्थितप्रज्ञस्तदोच्यते दुःखेष्वनुद्विग्नमनाः सुखेषु विगतस्पृहः वीतरागभयक्रोधः स्थितधीर्मुनिरुच्यते. स्थितप्रज्ञाची लक्षणां सांगल्यात थंय. स्थितप्रज्ञ म्हणजे कितें? ताणें आपल्या मनांतल्यान सगळी कामना नश्ट केल्ली आसा. जो आपल्या भितरूच आपल्या आपुणूच सुखी आसा. आत्मनी एव आत्मना तुष्टः, ताका स्थितप्रज्ञ म्हणलां. ताका दुःखेषु अनुद्विग्न, दुःख जातकच ताचें मन उद्विग्न जायना खंय. आनी सुखेषु विगतस्पृहा, सुखान ताका आसक्त जायना. वीत राग भय क्रोध, त्याच्या मनान राग अटॅचमेंट, क्रोध म्हणजे एंगर सगळं तयार नश्ट जाल्लो आसा. तो स्थितप्रज्ञ. स्थितप्रज्ञ लक्षणां एक तो उलगडून सांगतालो तेन्ना ताका कळ्ळें की अरे स्थितप्रज्ञ लक्षणान हें सांगलां आनी हांव कितें आचरण करतां, इट इज रॉंग, आय शूड चेंज. जो जेन्ना तें अशें सगळें वाचून एक्सप्लेन करून जालें न्ही, ही वॉज अ ट्रान्सफॉर्मड पर्सन. तेजे सगळे वायट हॅबिट्स सुटल्यो. ही बिकेम अ गुड पर्सन. ओके, दॅट इज अ बेनिफीट ऑफ लर्निंग रिसायटींग भगवत गीता. सो वूड यू लायक टू लर्न गीता और नॉट? से लाउडली येस. हाँ, दम नहीं है यार, से येस. हाँ, सो दॅट्स वाय यू शूड लर्न. आनी सगळ्यान व्हडलें बेनिफीट कितें करता? कृष्णाची कृपा जाता आमचेर. आमी म्हणिल्लें न्ही, मेमरी पावर, प्रोनाउन्सिएशन, कॉन्सन्ट्रेशन. बट यू बिकम वर्दी फॉर कृष्णाज ग्रेस, डिवायन ग्रेस. आनी डिवायन ग्रेस केन्ना येता कळना. एक्सिडंट जावपाक 1 सेकंडान वाचतात आमी. परिक्षेक तुमी पाठ केल्ले आसता मातशें कितें तरी, पूण ताचे पेक्षा चड याद जाता. न्ही, ही कृपा आसता. दॅट यू गेट बाय रिसायटींग ऑल दीस श्लोकास, वेदर इट इज रामरक्षा और भगवत गीता और हनुमान चालिसा और मारुती स्तोत्रम, जें कितें आसा, दॅट इज अ कृपा. दॅट इज नॉट सीन बाय आयज, बट यू हॅव टू फील इट. सो अशी ह्या स्पर्धेची तुमकां म्हायती दिली आसा. तुमी सगळ्यांनी भाग घेया. आनी हांव तुमच्या टिचरा कडेनूय मागता की तुमी ह्या भुरग्यांक एनकरेज करचें आनी तुमी स्वता शिकची भगवत गीता. आमी जाल्यार तुमकां शिकोवपाक येता, भुरग्यांकूय शिकोवपाक येता. वेळ दिले जाल्यार अवश्य आमी येता. इट इज आवर प्रिविलेज टू कम हियर. कांय स्कुलांनी आमी वास्को बी आमी सगळे टिचरांक घेवन आमी वर्कशॉप घेतात. सो दॅट टिचरान शिकलेल्या प्रत्येक क्लासरुमान आपले 1 श्लोक टिचर जर भुरग्यांक शिकयता, 1 श्लोक दिसाक, 20 दिसांनी 20 श्लोक कंप्लीट जातात. करेक्ट. सो दॅट वे ऑल्सो. आनी दॅट इज आज ह्या ज्ञानाची खूब गरज आसा. भुरगीं इनडिसिप्लीन जाले म्हणून सांगतात, एकाग्रता ना म्हणटात, वायट उलयतात म्हणटा, पालकाक प्रति उत्तर दितात. हेका हें कितें उपाय कितें? बरें ज्ञान तेंचे तकलेन वचपाक जाय. आनी गीता इज द बेस्ट ब्युटिफूल नॉलेज. So this is my appeal to your teacher, your headmistress, all the teachers, to please do send your children for this competition, and you also encourage them. You also take classes. We are there with you to help you out. Thank you very much. We have one more competition, and I call the coordinator of Chinmay Yuva Kendra Ponda, Ms. Sejal Naik, to brief you on this Freedom Week. Come. हरि ओम. आमी चिन्मय युवा केंद्राची भुरगीं फ्रीडम वीक हे ऑर्गनायज करता. सो अंदू आसा, डेट आसा ताजी 10th ऑगस्ट टू 17th ऑगस्ट. सो आमी वेगळे वेगळे प्रकार म्हणजे विविध प्रकारचे कॉम्पिटिशन्स आसता. तातूंत ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, स्टोरी टेलिंग कॉम्पिटिशन, राधाकृष्ण वेशभूषा स्पर्धा, सोलो डान्स कॉम्पिटिशन. आतां तुमी 8th to 10th स्टँडर्डची भुरगीं आसा, तुमकां खंयचें कॉम्पिटिशन लागू आसा तें म्हणजे ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, फॅन्सी ड्रेस मोनोलॉग कॉम्पिटिशन, सोलो डान्स कॉम्पिटिशन, पेट्रियोटीक ग्रूप सॉंग कॉम्पिटिशन आनी सायकल रॅली. लास्ट डे सायकल रॅली आसा. सो सोलो डान्स कॉम्पिटिशन जें आसा तें 2 ग्रुपांनी जातलें, ए ग्रूप आनी बी ग्रूप. सो 5th, 6th, 7th एक ग्रूप, 8th, 9th, 10th दुसरो ग्रूप. सो आनी पेट्रियोटीक ग्रूप सॉंग सिंगींग कॉम्पिटिशन आसा तें थ्रू स्कूल येवपाचें. थ्रू स्कूल 5th to 10th स्टँडर्डाची सिलेक्टेड भुरगीं तांचो ग्रूप करून थ्रू स्कूल रेजिस्टर करपाचें. आनी सोलो डान्स कॉम्पिटिशन आसा, एका ग्रुपांतल्यान 4 जाणां धाडपाचीं. सो तुमी टिचर्स जस्ट सिलेक्ट करून धाडूं शकता. आनी दुसऱ्या ग्रुपांतल्यान 4 जाणां, सो टोटल 8 जाणां येवपाचे फॉर सोलो डान्स कॉम्पिटिशन. आनी सायकल रॅली आसतली लास्ट डे. सो हे QR कोड्स आसात ते तुमी स्कॅन केले की तुमकां सगळें इन्फॉर्मेशन, रुल्स एंड रेगुलेशन सगळें आसा तातूंत. आनी गुगल फॉर्म सुद्दां आसा ते तुमी फील करपाचे. आनी थोडे कॉम्पिटिशन लायक सोलो डान्स
पेट्रियोटीक सॉंग सिंगींग कॉम्पिटिशन ते आसा ते थ्रू स्कूल येवपाक जाय. इवन ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन सुद्दां. ओके, कितें क्वेरीज असल्यार सकयल नंबर्स आसा ताजेर तुमी कॉन्टेक्ट केल्यार जाता. ओके, हरी ओम. नमस्कार. आपल्या व्यस्त जीवनशैलीतून वेळात वेळ काढून आमच्या शाळेतील मुलांना गीता पठणाचे महत्त्व सांगून मार्गदर्शन केल्याबद्दल मी सुरश्री केसरबाई केरकर परिवारातर्फे सुघोषानंद स्वामी यांचे मनापासून आभार मानते. तदनंतर मी सेजन नाईक यांचे आभार मानते. तसेच चिन्मया मिशन फोंटा या संस्थेचे आभार मानते. आम्हाला संधी दिल्याबद्दल आमच्या शाळेची मुख्याध्यापिका सौ उषा नाईक व ज्येष्ठ शिक्षिका नारायणी तेंडुलकर यांचे आभार मानते. तसेच शिक्षक, विद्यार्थी व इथे प्रत्यक्षरित्या उपस्थित असलेल्या सर्वांचे मी आभार मानते. धन्यवाद.